Welcome back to Ingwa News. Rajya Sabha MP Sadanand Tanavde said he had raised the ST reservation issue during the 2025 monsoon session of Parliament through a zero-hour intervention in Konkani. Taking a swipe at Congress, he said the party had not raised the issue then. Tanavde asserted that the ST reservation will be implemented for the 2027 Goa Assembly elections. त्याची आता काल उठाचे हे झाली मिटींग झाली त्याचे ते त्याचेर कशें तें तेंचें वैयक्तीक तेचेर हांव दिना पण म्हाका दिसता की एक बरी गोश्ट जाली की 2003 म्हाका याद जाता की हांव तेन्ना आमदार आशिल्लो. मनोहर भाई आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी त्या वेळाचेर ST बांधव जे आसा ते पयलीं OBC कॅटेगरीन आशिल्ले तांकां ST दर्जा जो आसा तो 2003 आमच्या सरकारान दिलो. केंद्राक आमचे अटल बिहारी वाजपेयीजी आमचे प्रधानमंत्री असले आणि त्यामुळे त्यांची खूप वर्षाची मागणी आमच्या त्या भावांची की आमकां स्टेटस मेळूं जाय. 2003 स्टेटस मेळ्ळो तांकां त्या वेळाचेर रिजर्वेशन जें आसा नोकरी आसत एज्युकेशन आसत किंवा लोकल बॉडीज इलेक्शनाक तांकां रिजर्वेशन जें आसा तें दिलें गेलें. म्युनिसिपालिटी आसत पंचायत आसत जिल्हा पंचायती आसल्यो कॉर्पोरेशन आनी त्यामुळे तांचो आनी एक जो डिमांड आशिल्लो की सबंद देशभर पॉलिटिकल रिजर्वेशन जें आसा तें त्या समाजाक मेळटा आनी त्यामुळे ती तेंची एक मागणी आसली की तें आमकां मेळचें आनी म्हणून तेंचें आंदोलनूय चालू आसतालें आनी पॅरलली सरकाराचो प्रयत्न आसलो. 2025 म्हाका याद जाता की हांवें त्या जुलय मॉन्सून सेशना भितर हांवें स्वता तांकां तें दिवचें म्हणून हांवें तेन्ना सुद्दां झिरो स्पेशल मेन्शन हांवें घातलेलें आनी तें एक्सेप्ट जाल्लें आनी हांव ताचेरूय भाशण केल्लें आनी त्या नंतर लगेच थोड्या दिसां नंतर फुडल्या सेशनाक मागीर 2025 तें तेंचें रिजर्वेशन जें आसा हें रिजर्वेशन तांकां मेळचें म्हणून पार्लिमेंटान तो हें पास जालें बील पास जालें आनी तें बील म्हाका अजून याद जाता. तें बील पास जाता आसतना काँग्रेस ताचेर उलोवना. तेंच्यांनी त्या वेळाचेरूय बोवाळ घालताले जशें गेल्या सेशनाक केलां तें बोवाळ घालताले आनी भायर वयताले त्या सेशनाक. पूण तें त्या हातून लोकसभे भितर पास जालें आनी मागीर परत एडजॉर्न जाली हें पार्लिमेंट. मागीर तें राज्यसभेन तेन्ना येवना. परत जेन्ना पार्लिमेंट सेशन सुरू जालें दुसऱ्या हाका त्या वेळाचेर तें राज्यसभेन पास जालें आनी म्हाका खूब अभिमान आसा. म्हाका गोंयच्या वतीन त्या बिलाचेर उलोवपाची संद मेळ्ळी कारण एज अ मेंबर ऑफ राज्यसभा हांवें रिक्वेस्ट केलें आनी पयलें भाशण अजून याद जाता म्हाका. पयलें भाशण जें आसा हांव कोंकणीन केल्लें भाशण तें आनी तें भाशण हांव त्या बिलाच्या संदर्भांत उलयलो. तें बील पास जालें आनी 6 ऑगस्टाक खऱ्या अर्थान बील पास जाल्या उपरांत तेचेर सगळें प्रोसिजर जावन तें खऱ्या अर्थान आमचे ST बांधव जे आसात तांकां रिजर्वेशन पॉलिटिकल मेळचें म्हणून तें नोटिफाय जाल्लें आसा. बाकीचो प्रोसेस जो आसा इलेक्शन कमिशन वगैरे तो प्रोसेस फुडें चालू आसा आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा बाय 2027च्या विधानसभेच्या निवडणुकीक हें रिजर्वेशन जें आसा तें आमच्या ST भावा भयणांक डेफिनेटली मेळटलें. इतलें फास्ट हे इम्प्लिमेंटेशन आनी हे सेन्सस जातलो सगळ्याचो न्ही कारण ताका कशें आसा की सेन्सस हो वेगळी गोश्ट वयल्या कारण हें सगळें टॅक्निकली लिगली बाजू पळोवनूच तें तेंच्यांनी केल्लें आसा आनी त्यामुळे तांकां हें जें आसा हें मेळटलें. कारण डिलिमिटेशन वगैरे आसा तो प्रोसेस अजून पास जावना कारण तो परत पार्लिमेंटान आसा. ह्या वेळाचेरूय बोवाळ जालो त्यामुळे तें बील ह्या वेळार येवना तो कदाचित फुडें वतलो. पूण तेंचें हें स्पेशली कारण दीस केस इज ओन्ली फॉर वन हें स्टेट आनी त्यामुळे म्हज्या हिशोबान तें पूर्णपणे लागू ऑलरेडी नोटिफाय जाल्लें आसा. फुडलो प्रोसेस उरता तो इलेक्शन कमिशन तो प्रोसेस आपलो चालू करता. रिजिस्ट्रेशन जातलें ना सर 100% जातलें. तांकां रिजर्वेशन 100% तेंची बाबडी इतल्या वर्साची बाबड्यांची मागणी जी आसा ती मागणी त्यांची पूर्ण जातली. थँक्यू व्हेरी मच. धन्यवाद.